जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. हो सर्गार्तावन देवलोलो उंडो आनी तसो उंडो जावन आसा जेजू. मोगाचे न्हू, तुमचे पैकी जायतीं जाणां शिकल्यांत, तुमची भुरगीं शिकोवन आसात. थोडीं डाक्टर जाल्यांत, थोडीं इंजिनियर जाल्यांत, थोडीं नर्सां जाल्यांत, मागीर थोडीं टिचरां जाल्यांत. अशें साबार रितीन शिकोवन तुमी आज जन्माय जोडल्या. आतां जायतीं वर्सां शिकिल्ल्या उपरांत डाक्टर जाल्ल्या उपरांत तो डाक्टर जालो. डाक्टर जाल्ल्या उपरांत ताची जात बदलताय. डाक्टर जाल्ल्या उपरांत ताजो धर्म बदलताय. डाक्टर जाल्ल्या उपरांत ताची भास बदलताय, ताची संस्कृती बदलताय, ह्या गांव बदलताय. आज सेलिब्रिटी आसता वय मू बदललां कितें? बदललां कितें? त्याच जातीन तो उरता, त्याच धर्मान तो उरता, जाय जाल्यार त्याच गांवान तो उरता, तीच भास तो उलयता, तीच संस्कृती तो पाळटा. बदलता कितें? तूं डॉक्टर, इंजिनियर, या तूं जा एक नर्स या टीचर, बदलता कितें? आज मनीस कसो फटोवन पडला पळया. साबा जाणांक तांणी जेजू स्वीकार केल्या वेळार तांचो धर्म बदलता की धर्म बदलता की तांचें जिवीत बदलता. देखून आजकाल हर एक 7 जाणां जाल्ल्या सेवकां तोंडांतल्यान आयकोंक मेळटा, येसू प्रभु धर्म बदलने को नहीं आया था, जीवन बदलने को आया था म्हणून. जेजू तुजो धर्म बदलूंक, तुजी जात बदलूंक, तुजो वेस बदलूंक, तुजी भास बदलूंक, तुजो गांव बदलूंक, तुजो देश बदलूंक येवंक ना. तो आयिल्लो तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत बदलूंक. उगडा मातसो बूक अवस्वर 7 आनी वळ 9 सॉरी. हे जातस कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना. ऐका, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 to 11 पर्यंत हें जातस कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना, मेजूंक साध्य ना. तितलो व्हड एक लोकाचो मो हांवें देखलो. पण व्हड लोकांचो मो आसलो, खंय आसलो? सारकें का सारकें का तितल्यार कोणाच्यानी मेजूंक जायना तेदो व्हडलो व्हड एक लोकाचो मो हांवें देखलो. तांतू सर्व देशा भासांचो ऐका, सर देसांचो आनी जाती कातींचो सर भासांचो सर जाती कातींचो लोक आसलो. जात बदलून ते सरकार गेल्ले की देश बदलून ते सरकार गेल्ले की सांगा.
तांची भास बदलून ते सर्गा गेल्ले की आज मनीस इतलो हें जाला कितें चंचल जाला काले म्हणटात फॅनॅटिक्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. म्हजो धर्म, म्हजी जात, म्हजी कुळ, म्हजो संस्थो, म्हजी सभा, म्हजी संस्कृती ती ह्या संवसाराक संबंद जाल्ली. मागीर आमकां आयको मेळटलें सावल आसलो पावल जाल्ल्या उपरांत तो जुदेव आसलो देव जालो की तो जुदेव आसलो की ना. मरता पर्यंत तो खंयच्या कुळी येतलो. जेजू संवसारांत मनीस आसतना मनीस जावन आसता खंयच्या कुळी असो. पण आतां तो जुदेव कुळी सर्गात तो जुदेव की तो देव जू सोडला. कित्याक मनीस इतलो कितें म्हळ्यार जानवाय नासतना फटवण पडला. भाव भयणी हाज्या पयलें सांगला न्ही होसेयाच्या बुकांत वचो 4 वर्सो जानवायच्या अभावा वरवीं आज मनीस कश्टात. भाव भयणी ऐका गिन्यानाच्या अभावाक गिन्यानाच्या अभावा वरवीं मुझे परजेसो नाश जाता. आज परजेसो नाश जाता. गिन्यानाच्या अभावा वरवीं जानवायच्या अभावा वरवीं सत ज्ञानान देखून म्हजी परजा नाश जाता म्हणटा सरस्वती. हाज्या पयलें सांगलां मातेवाच्या वांजेलांत 22 आनी 29 मॅथ्यू 22:29 जेजून तांकां जाप दिवन जेजून म्हणे, सांगलें कित्याक कितून पर्यंत तुम्ही फटवण फटवण पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. पवित्र पुस्तकाची जानवायना देखून फटवण पडल्यात. तुम्ही सत ज्ञानान देखून फटवण पडल्यात. शिसानी थंयस पळया शिसानी थंयत जुवांच्या वांजनाचो 20 आनी 25 जेन्ना तोमास नातलो शिसानी सांगले आमी सोम्याक पळयलो पूण तोमास सोम्याक पळोवंक ना देखून हांव सत मानिना म्हणालो. ऐका आमी सोम्याक पळयलो आमी म्हणून. कोणाक पळयलो. शिस कितें म्हणटा आमी कोणाक पळयलो. सोम्याक पळयलो म्हणून. क्रिस्ताक पळयलो म्हणना. ताजे पयलें मॅथ्यू 16:16 तुमचो सोमी म्हणटा की क्रिस्त म्हणटा पेद्रो. ऐका मॅथ्यू 16:16 सिमाव पेद्रून जाप दिवन सिमा म्हणे, पेद्रून जाप दिली आनी म्हळें तूं क्रिस्त. क्रिस्त सोमी म्हणून ना. तेदाळ जेजू क्रिस्त सोमी जावं ना भाव भयणीन. तो जेजू केदाळ जाल्लो मातेवाच्या वांजेला वसवरी 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 21. तेदाळ तो क्रिस्त न्ही आनी सोमी न्ही. ताका जेजू म्हूण नांव दितले क्रिस्त म्हूण नांव दितले म्हणना सोमी म्हणून नांव दितले म्हणना. ऐका ती एक पुताक प्रसूत एका जातली. पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव हे दवरूंक मनशाक जाय. दिल्लें नांव. हे मनशाक दिल्लें नांव. मनीस जल्मेल्ले जेजूक दिल्लें नांव. तो क्रिस्त केदाळ जालो जेन्ना पवित्र आत्म्यान तो अभिषिक्त जालो तेन्ना तो क्रिस्त जालो. लूक 4:18 लुकाचो शुभ वर्तमान 4:18 तेव्हा सो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. ते दाळा तो क्रिस्त जालो. क्रायस्ट म्हळ्यार एनॉयंटेड वन अभिषिक्त जाल्लो पवित्र जाल्लो तेला इल्लो मागलोलो. जेन्ना तो जालो त्या दाळ तो जालो क्रिस्त. आनी वडोली उडास काडलो. सोमी केदाळ जालो खुर्सार मोरोन रगत वारोन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या पातकांचे कितें म्हणटात बॉक्सांनी जोड दिल्ल्या वेळार. आतां शिसांनी कितें म्हळें जॉन 20:25 आमी सोम्याक पळयलो आमी म्हणून. सोम्याक पळयलो म्हणटाना 27 कितें म्हणटा वो तोमास उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड. म्हज्या कडवळान घाल. आतां खंयच्या जेजूक तो पळयता. जिवन जेजूक मात्र न्ही. म्हजे हात पळय किळायल्ल्या जेजूक तो पळयता. म्हणजे कडवळ पळय हें उक्तें केल्ल्या कडवळ उक्तें रगत वारयल्ल्या जेजूक तो पळयता. आनी त्या जेजूक पळयल्या उपरांत तोमास कितें म्हणटा. तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या सोम्या. त्या दाळा तो जालो सोमी. त्या दाळा तोमासान स्विकार केलो वय म्हजो सोमी. आज तुम्ही जेजू म्हणून वळखतात की काल क्रिस्त म्हणून वळखतात की या जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून वळखतात की म्हणलें सवाल. आज संपूर्ण तरेन तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो हें सत आमी मानून घेवचें. त्या उपरांत दुबावलो की तोमास म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणल्या उपरांत तो तोमास दुबावलोय. जेजूच म्हजो सोमी म्हणूंक. खंयचे धर्म सनातन न्ही खंयची जात सनातन न्ही ती मनशां तोंड येयल्ली. हाज्या पयलीं हांवें तुका सांगिल्लें
देवान धर्म रचून देवान रचले मनशांक, देवान रचले मनशांक. खंय सरी पवित्र पुस्तकांत देवान धर्म रचले, जात रचली, कुळी रचली, ह्या भास रचली म्हणलें खंयच सरी ना, देवान रचलें म्हणून. कशें पळय आमच्या आर्टनेट बदललां, सगळें बदललां, धर्मी बदलल्यात, जाती बदलल्या न्ही, तेका सकट बदललां संवसारांत आनी बदलूनच आसतलें. फॅशन बदलल्या बरी, पूण देव बदलताय, देव बदलताय, सत बदलताय, जेजू बदलताय, पवित्रात्मा बदलताय, खंडीत बदलना. आज ह्या सताक साक्ष जावन आमी देवाचे उतार मानून घेवचे बांबनी. हेच्या पयल्या वचपांत अपोस्तलाची कृत्यां 9:1-20 पर्यंत वयर कितें बरलां? सावलाचे आपोवणे, सावलाचे आपोवणे, आनी त्या सगळ्यांत वाचता वाचता सावलाचे परतवणे. आतां सावल परतला थंय ताका सोडया, हांव आनी तूं आमी परताले म्हणलें सवाल. आतां हरियपटी उतर आमी आयकत जेजू विशयांत आयकता न्हू, जेजू विशयांत म्हाका कळ्ळें, सावला विशयांत कळ्ळें, तो पावल जावला म्हणून. पूण म्हजे थंय तें जिणेचें रुपांतर जालां गी म्हणलें. सावला थंय जाल्ली बदलावान, ह्या जेजूक वळखून जेजू जिल्लें तें जिवीत म्हजें तुजें आमचें जालां गे म्हणलें सवाल. आमकां आसा आमी तरी करूंक आसा, लागू करूंक आसा. हांगा सावलाचें आपोवणें म्हूण दिलां, पूण आयकत आनी तुमकां कळटलें परतवणें. सावल आसलो कितें आतां पावल जाता, नांव बदललें, जिणी बदललें. नांवां बदलूंक वचनाकात. आजाग्याची नांवां बदलितात, संस्थाची नांवां बदलितात, आमची नांवां बदलून कांयच जायना. कितें बदलाचें? रोमाकारां बरोवन सांपाल सांगता न्ही 12:2 तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हणटा न्ही, तुमच्या परिसराचें आनी कळ्ळें तुमच्या वार्डाचें. ऐका, या संसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मना नवी जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. आज तुजें मन बदललां गे, जिणी बदलल्या गे. आज तुजें मन बदलना तर जिणी बदलला तर मात्र हांगा साक्ष दिया, ना साक्ष दिवंक येनाकात. आनी आतां तसो परिणाम आमी पळोवंक येता ह्या मनशां थंय सावल म्हणल्यार थंय. ऐका, Acts chapter 9:1-20. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसा वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां आजीवेशी मारची बेश्टावणी ताणें नांव बदललां गे, ताजी जिणी बदलता. ताणें आतां सावल पावल जालो म्हणून खंय आसा, तो पावल कसो जालो, कोणें बदलिलां? ह्या संवसाराक चिटकाल्ल्यानी बदलिलां ताजें नांव. हांवें म्हणटालें ती एक चूक. ताजी जिणी बदलल्या विशयांत सावल आसलो, कितें जालो? तो पोरना तसा म्हणटलो सावल म्हूण चिंतात कोणा म्हूण नाका इल्लो, सावलाक आसलो साबू सारून पावल गेलो. हांगा सारकें सांगलां सावल नांव आसो. तो श्रेष्ठ याजक असरशी गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दामास्क शहराच्या सिनागोगाक अधिकार पत्रां दिजय म्हूण मागी लागलो. सारकें आयक, हांगा सावल आसा आनी तो कोणा सरशी वता? अधिकाऱ्यां सरशी वता. खंयच्याक संबंद जाल्ले ते? दोन पंगड आमच्या दोळ्या मुखार आसात हांगा. सावल आसा आनी कोणाक तो पळय धन रावला ते आसात. पळय मग परत्यान वाचती वळ. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसा वयर सोम्याचे शिस आसात. हांगा सावली आसा, सोम्याचे सावली जुदेव, सोम्याचे शिसी जुदेव. सारकें आयका, पूण तांची जात बदलो ना. थंय सोम्याच्या शिसांचे जिवीत बदलला. हाचें जिवीत जुदेवांच्या संस्कृते प्रमाणे, म्हणटात दस्तुऱ्या प्रमाणे, रितीरिवाजा प्रमाणे, धर्मशास्त्रा प्रमाणे, कायद्या प्रमाणे, कानुना प्रमाणे वय मू तेच घट्टदान रावल्यात. पूण तें तांणी सोडलां आनी ह्या तें धरलां जाल्यार असो दी, पूण ताका तांणी इम्पॉर्टन्स म्हळ्यार प्रामुख्यान ते दिवना. आतां जे शिस्त जाल्यात ते कोणाचे शिस्त जाल्यात? संस्थाचे न्ही, एका धर्माचे न्ही, एका जातीचे न्ही. सारकें समजून घेया. देखून हांगा सत कळी जाल्यार पण आमी जेजूचे शिस्त, आमी देखून सांगलां आमी क्रिस्तांव न्ही, क्रिस्ताचे म्हणून आमी कितल्या वर्सांत हांव भोवमान आसा. कोणाक सांगूंक वचनाकात. तूं पेंटेकॉस्ट गी, तूं प्रोटेस्टंट गी, तूं न्यू लायफ गी, तूं एवा विटनेस गी, यू बॉर्न अगेन गी, तूं बिलिवर गी, तूं कातोलीक म्हणल्यार सांगूंक वचनाका हांव क्रिस्ताचो क्रिस्ताची. बस सोम्याचे शिस
आनी हांगा आसा साऊल आनी तो खंय येता तो श्रेष्ठ याजक असरशी गेलो श्रेष्ठ याजक आसाशी येता तो श्रेष्ठ याजकाच्या अधीन आसा अधिकाराखाल आसा शीस सोम्याच्या अधिकाराखाल आसात स्पश्ट जाणा जाय तुमचो भावार्थाच्याच परिक्षा जाता तुमच्या समर्पणाच्याच परिक्षा जाता ते मागीर तुमकां सोडला आसत हांगा तनुकड्यापण जाता ताज्या उपरांत तें तुमकां सोडलां तुमी कोणाक धन रावाचे कशेंचे तें तुमकां सोडलां पूण सारकें जाणा जाय हांगा शीस कोणाक कोणाच्या अधीन आसात सोम्याच्या अधिकाराखाल अधीन आसात आनी वो साऊल म्हणलो कोणाच्या अधीन अधिकाराखाल आसा देखून तो तांचे तावन अधिकार जोडूंक पळयता शीस जेजू तावन अधिकार जोडून आसात शिसांक अधिकार संवसारी मनशा तावन आयिल्लो न्ही खऱ्या शिसांक अधिकार मेळिल्लो जेजूतान माथेवास वांजेला आवस्वर 28 आनी वोळ 18 आनी 19 जेजून ती पदवी दिल्ली आपल्या शिसांक न्हय खंयच्या मनशांनी ऐका जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून वसा ती पदवी हांव तुमकां दिता वसा आनी सोमेस्त परजांचे शीस करा पळय शिसांनी जोडली ती पदवी जेजू तावन श्रेष्ठ याजक आसा गेलो आनी कितें केलें आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार उतार सांगता एक कोण आसात नव्या वाटेचे ती वाट कोण नव्या वाटेचे पाटलावदार ती वाट कोण एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सौम्या एकच वाट नव्या वाटेचे पाटलावदार हांवच वाट म्हळ्यार कोणे ते पाटलावदार कोणाचे वाटेचे गी हांवच वाट म्हणल्या जेजूचे हांवच सत म्हणल्या हांवच जिवीत म्हणल्या जेजूचे साबार जाण तुमी संवसाराक संवसारीक कितें म्हणटा रिती रिवाजांक तुमी विश्वासी रावल्यात संस्थाक विश्वासी रावल्यात धनयांक ह्या वडिलांक तुमी विश्वासी रावल्यात सोम्याक विश्वासी रावंक तुमी चुकल्यात नव्या वाटेचे पाटलावदार ही नवी वाट पोरणी जाल्या ही नवी वाट पोरणी जाल्या जाताय जातेली केदिंगस जावचे ना तुकाय तिस म्हाकाय तिस आनी मुखार येतल्या की तिस वाट नव्या वाटेच्या पाटलावदारा विरोध संवसाराक चिटकाल्ले लबदल्ले आशेल्ले ह्या संवसारी मनीस कितें जाता उपराडटात भाव भयणी तो देखून अधिकार नव्या वाटेक कितें नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी करून पण हातूं येना थोड्या हातूं आसात न्ही धर्मांत आनी कितें म्हणटा जाती खातीर रिती रिवाज्यो रुल्स रेग्रो नियम आसात कायदे आसात हांगा दादल्यांकी बायलांकी ही वाट उक्ती आसा दादले जावं बायलां जावं कितें करूंक तांकां कितें करूंक कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक म्हणजे जेजूचें आयकोनूच आमचें आयकाचें आतां तुमचें हांव आयकतां म्हजें तांणी आयकाचें पळय आतां देवला पळय कसो अधिकार देवला पळय पूण हांगा तुजें जेजूचे पाटलावदार कोणाक आयकतात Acts chapter 4 verse 19 ऐका Acts 4:19 हाचे पयलें पोर चाप्त्यान आमी आयकल्लें तें उतार धनुतेचे कृत्या 4:19 पूण पेद्रोनानी जो हांव तांकां जाप दिली देवा मुखार खंयचे समा देवा आमकां खंयचे समा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे हे तुमीच समजून घे कोणाक आयकाचे आयकायला मात पावना Acts chapter 5 verse 29 कितें म्हणटा अपोस्तलाची कृत्या 5:29 आयकोवचे मात न्ही तांकां काल जायचे ऐका तवळ पेद्रोन आनी दमदुतांनी जबाब दिली आमी देवाक काल जाय हांगा आयकाचे देवाक तूं कोणाक आयकताय तांकां काल जायचे आतां तूं जेजूक आयकता जाल्यार कोणाक काल जायचे तूं सेवाकाक आयकता जाल्यार कोणाक काल जायचे सारकें जाणा जाय हांगा सेवाक उबो आसा तो काल उलयता वय मू थाळो सेवाक आसो संदेश कोण आसो आयकतात कोणाक क्रिस्ताक थाळो सेवाक आसो पूण आयकतात कोणाक तर काल जायचे कोणाक एवढाच दवरा म्हणजे सेवाकाक आमी काल जावंक न्ही सेवाका मुखांत कोण तुजे कडेन उलयला ताका तुमी काल जाया
बापान कितें म्हळें आपल्या पुता विशयांत मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17 माते वचो वंजेला वचो 3 वर्स 17 बापान आपल्या पुता विशयांत कितें म्हळें आणि तेदवा आकाशातावन एक ताळो हे परी आयकलो. बाप कितें सांगता हो म्हजो ओ पूत, म्हजो पूत म्हाका चड मोगा ओ म्हाका मोगासो तो म्हाका तो म्हाका मानवला. मानवाला. आं वाच मुखार ते नांगी आं ओके मार्क चॅप्टर 9 वर्स 7 वाच मार्काच्या वंजेलांत अवस्वर 9 आणि वर्स 7 तितल्यार एक कुपान तांचेर दंपण दंपण घालें घालें. आणि कुपांतावन एक ताळो आयकलो. आयकलो. हो म्हजो मोगाचो मोगाचो पूत. ताका तुमी ऐका. ताका ऐका बाप म्हणना म्हाका ऐका म्हणून पुताक ऐका म्हणटा देखून आज तुवें आनी हांव ऐकायचें कोणाक. जेजूक ऐकल्यार आमी बापाक ऐकल्या बरी. जेजूक मान दिल्यार बापाक मान दिल्या बरी. जेजूक आमी नमस्कार केल्यार बापाक नमस्कार केल्या बरी. जेजूक आमी महिमान दितना कोणाक महिमान जातात कितल्या फावटी सांगलां. देखून आज आमी सोम्याचे शिस्त जावन कशें भावार्थान थेर रावचे आतां पटी आनी वास मुखार तो अधिकार पत्रांक घेवन अशें दामास्काचे वाटेर पैणकन शहरा लागीं पावता पावता पळय घेऊ हंकार पळया. तुका पदवी मेळटना वडोल खात्या विशयान सांगले वय मू आपणाक कालतो केल्लो जेजू खात्यार बसून येता. हांगा अधिकार पत्रां जोडलेलो सावल घोड्यार बसून येता. हें केदाळाक पळय तुजो ते हंकार हाडटा. कोलोसेकारां पयल्या पत्रां मातसो 2 वळो 18 सांगता जर तर तूं जेजूक स्विकार करना जेजूच्या जाग्यार आनी कोणा स्विकार करता तुजे ते हंकार उब जाता म्हणटा देवाचें उतर. कोलोजियन चॅप्टर 2 वर्स 18 कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणा तृप्ती हाडटा. हें भक्तीपण म्हाका तृप्ती हाडटा. हो सांत म्हाका तृप्ती हाडटा. ही सांतीन म्हाका तृप्ती हाडटा. हे नव्यान म्हाका तृप्ती हाडटा. हे मागणें म्हाका तृप्ती हाडटा. हो सेवाक म्हाका तृप्ती हाडटा म्हण चिंतून म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बुलोवन देवदूतांच्या आराधनाक ह्या सांता सांतिनेच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम वगडायशें करिना जाव म्हण 17 तशें आराधन करतलो. एखादा तुमी तुमच्या हंकारान आराधन करतात तर आपल्या सत्मिक अनुभोगाचेर आणि खासगी दर्शनांचेर आपले स्थान घेता आनी आपल्या चिंतपाच्या दरबारान तो हंकारी जाता. चिंतपाच्या दरबारान हंकारी जाता. देखून हांवें सांगलें आज आमकां स्वताची वळख नासल्या बरें चिंतपाच्या कितें म्हणना चिंतपाच्या दरबारान हंकारी जाता. तुमी आमी सगळ्यांनी कोणाकाल जायचे देखून आमी सगळ्यांनी देवा मुखार सक्कट कितें म्हणटात समासम अधिकार ते तुका वावरा खातीर तुजें तें काम तें पदवी तुज्या वावरा खातीर. आतां उडोवले भावान उल्लेख केलो न्ही पदवी आसा म्हणून कोरोडांनी करसिल्या जाता. देखून हांगा पदवीर बसलो कितें करता घोड्यार बसून अशें दामास्काचे वाटेर पैणकन शहरा लागीं पावता पावता एकाच सणे ताचे भोवती मळबार तावन एक प्रकाश फंकलो. आमी घोड्यार बसल्यार घोड्यावनी वयर कोणी बसलो आसा की ना कोण आसा तो बसून आसता. सावल आसलो कितें जाता पळय घोड्यार बसल्यार एकाचपणे ताचे भोवती मळबार तावन एक प्रकाश फंकलो. पळय न्ही गे संवसारी प्रकाश कांयच न्ही बाबीन केदो व्हडलो प्रकाश पदवी असो अधिकार असो दुडवो असो पदवी असो या शिकपाचो जन्म असो खंयचोय प्रकाश तुजो मनीत कांयच न्ही त्या सर्गींच्या प्रकाशा मुखार त्या उजवाडा मुखार. आज मनीस गर्विश्ट जाला इल्लीशी जानवाय मेळ्ळी म्हणून एक रँक मेळ्ळें म्हणून एक आलें म्हणटात डिस्टिंक्शन मेळ्ळें म्हणून मनीस एकदम गर्वी जाता. कांय फायद्याचें न्ही. कितलो कालतो जाता तितलो वर्तो जाता कितले फावटी आमी आयकलां. तो प्रकाश पांकलो आनी ताका तो धरणीक शेवटलो. श्रेष्ठ ह्या जागा मुखार तो उबो रावलो पूण श्रेष्ठ कितें म्हणटात रायसो राही श्रेष्ठ ह्या जागा मुखार ताका उबें रावंक जावंक ना. मुखार वास. आनी तेदवा सावला सावला कित्याक तो म्हाका दग दिताय. आपयलें कितें जेजून नांव काण आपयलें. कोण दग दिता म्हणून नांव काण आपयलें ताका मनशा म्हणून सावला तूं म्हाका दग दिताय. कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. तो दग दितालो कोणाक वडोलो सोम्याच्या पाटलावदाराक. सोम्याचो पाटलावदार जाता तूं कितें जाता हांव कितें जाता आमी कितें जाता सोम्याच्या कुडीचे सांदे जाता. आमी ताच्या कुडीचे सांदे जाता ताच्या कुडीचे सांदे जाल्ल्या उपरांत तो तुका आनी म्हाका आमकां राखता.
जर तरी हें सत तुका कळीत ना सोम्याच्या एकवटांतून नाही तर ह्या संवसारा विरोध देशा विरोध पदवेदारा विरोध अधिकाऱ्या विरोध वडिलां विरोध तुज्या धर्मा विरोध संस्था विरोध तुका रावंक जिवंक साधत ना वडता तुका वडता तुजी जात वडता भास वडता तू सैरी वडतात कुटुंबाची वडतात आनी इश्ट वडतात सकड वडतात ह्या एकवटांत तूं आसाय गी क्रिस्ताक धर्न नेसोन तूं आसाय गी म्हण ते एकच उतर म्हाका कित्याक दग दिताय म्हणटाना तांकां म्हणून जेजून म्हाका कित्याक दग दिताय तो दग दितालो कोणाक क्रिस्ताक तूं कोण सोमिया म्हणटा जेजू कितें म्हणालो तू कोण सोमिया विचारले सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तू दग दिताय पळया न्ही गे हांगा हांव क्रिस्त म्हूण सांगना जेजू हांव सोमी म्हूण सांगना हांगा ताका आसलेल्या जाणवा परमेन तूं म्हाका कशें देख दिताय जेजूच्या पाटलावदार म्हणून तांणी चिंतले क्रिस्ताच्या पाटलावदार म्हणून तांणी चिंतू ना सोम्याच्या पाटलावदार म्हणून तांणी चिंतू ना हांगा ताका पयलें वळख करून दिता जेजू आपूण कोण जेजू मागीर क्रमेन ताका वळख जाता वस्तू जेजू जावन आसा क्रिस्त वस्तू जेजू जावन आसा सोमी म्हणली जाणवाय मागीर तो आपणाता मागीर हाच्या तत्वास्मांत मागीर पाटये आवस्वर तोच 9 आनी वळ 20वी वळ कितें म्हणटा थंय जेजू म्हण हांगा जेजून ताका वळख दिल्या रे थंय तो परगट करतना कशें परगट करता पळया साऊल गळाय करिनासतना सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्ते परगट करूंक लागलो जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्ते परगट करता 22वी वळ उपरांत पूण साऊल आनी किसड सामर्थ्यवन जावन येतलो आनी जेजूस क्रिस्त म्हूण पहिले जेजू जालो सामर्थ्यवन जाताना जेजूस क्रिस्त म्हणून रुजू करीत केन्ना आयकलांगी साऊल म्हणलो दीस वेता सामर्थ्यवन जाताना तांणी जेजूक परगट करून जेजूस क्रिस्त म्हणून रुजू करीत दामस्कांतल्या जुदेवांची तोंडां दांपोवन आसलो जुदेवांची तोंडां दांपयता आपली जात मुखार दवरनी धर्म मुखार दवरनी आपली भास मुखार दवरनी आपली पदवी मुखार दवरनी जेजूक मुखार दवर आतां कोण तूं सोम्या म्हणटा जेजू कितें म्हणटा हांव जेजू म्हाका तूं उदक दिताय पयलें ताका काली संवसारी जेजूची वळख करून दिता जेजू हांव जेजू म्हाका तूं उदक दिताय आनी आतां उठ आनी शहराक वच तुवें कितें करी जय ते थंय तुका सांगतले म्हळ्यार कोणाचो अधिकार काय खंय वचूंक सोदतालो पूण जेजूक तो बेठताना जेजू ताका ती वाट सुकयता संवसारी वाट सुकयता पदवेची वाट सुकयता अंकाराची वाट सुकयता खंय हांव तुका धाडटा थंय वच म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें बाबा न्हू जेजूक वळखोवच्या पयलीं आमी संवसारी रितीन संवसारच्या वाटो चलोवं नासल्या जेजूक वळख काडल्या उपरांत केदींगच आमी संवसारी वाटेन चलोवंक आमकां ना आसूंक नजो कोणी कितें म्हणून दीत हांगा जेजू म्हणटा उठ हांव तुका आनी शहराक वच तुवें कितें करी ते थंय तुका सांगतले देखीन तुमी हांगा आयल्यात तुमी आतां कशें पळय सावलो थंय शहराक गेलो ते कोणाच्या घरा गेलो तुमकां गोता अनन्याच्या न्ही तशें तुमकां हांगा हाडलां अनानी हांगा ना पूण तुमकां हांगा ताजे वाटो जाणा जावंक ताजी खुशी जाणा जावंक तुवें आमी कितें करी जाय म्हणून सावलाक थंयच धाडलो खंय शहराक वच म्हळें आनी कितें म्हळें तुवें कितें करी जाय थंय तुका सांगतले देखून हांगा आसतल्या तुका आनी म्हाका आमकां तुमी हांगा आयल्या उपरांत फाटी वचून तुवें आनी हांवें कितें करी जाय थंय तुका सांगतले हांगा सांगल्या उपरांत ते स्विकार केला हांगी तुकाच विचार हांगा तें दाखोवन दिल्या उपरांत तें कळीत केल्या उपरांत उगडापें केल्या उपरांत तुवें तें स्विकार केला हांगी सावलान स्विकार केल्ल्या उपरांत तो कितें जालो समजून घे तुवें स्विकार करता जाल्यार कितें जावंक तुका आसा म्हणल्यार तुका कळटलें ताचे बराबर पैण करतले तटक जाले आनी उतार सुटनासतना उबे आसले कितें जालें तूं बदलतना तुजे सांगात आसतले थटक जातले विचमीत पावतले तूं बदलतना तुजें जिवीत बदलतना तुजे सांगात आसतले थटक जातले विचमीत पावतले पावल्यात गी तूं सांगात आसतले तशींच आसात गी ती विचमीत पावतात थटक जाले आनी उतार सुटनासतना उबे आसले विचमीत पावले मात न्ही ते डंप पावंड म्हणटात इंग्लिशान
ताटाक जालें म्हळ्यार डंपावन म्हळ्यार कितें उलोवचें कितें सांगचें म्हणलें ना पूण ताळो ताणी आयकल्लो तरी कोणूच तांकां दिसलो ना. कित्याक दिसना वाच मुखार. साऊल धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. तेद्वा ताका ताणी हाताक आत्मीक दिश्ट उक्ती करच्या खातीरच जायते पटी कुडीच्या दोळ्यांचे दिश्ट बंद करचे पडटा. वो एक दाखलो मात्र. आत्मीक दिश्ट जोडचे खातीर कुडीच्या खंयच्या विश्वाक खंयची पिडा येवचे पडटा, खंयचे अवघड घडचे पडटा, खंयच्या कुडीचो विश्व होगडायचे पडटा. नाजाल्यार क्रिस्ताची वळख जायना भाव भयणी. हांगा क्रिस्ताची वळख जावच्या खातीर ह्या सावलाक ताच्या दोळ्यांची दिश्ट ओगडायची पडली. देखून हांवें सांगतना सबारपटी तुमी जितून रावून तुमकां वायट मागता वायट मागचें न्ही. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां बऱ्या भलायकेंत आसतना कोणाक येवंक नाका. पिड्या पडटना पिड्यान पडटना ह्या संकटा बंधका व्यंकटरमण म्हणलें सगळ्यांक गोत्त आसा. हांगा हाडलें तें जिसून ताच्या जिवीतांत तें हाडलें. ताच्या दोळ्यांक दिश्ट दिल्यार गोड्यार बसून सीदा वता आसलो दमस्काक. दिश्ट गेली देखून पडलो, पिड आयली देखून पडलो, रीण फारीक करूंक वाट ना देखून पडलो, खामांतलो काडलो देखून पडलो, अवकाश ओगडायलो देखून पडलो. असा बा रितीनी. पूण ताणें तुका धरला जाल्यार तूं पडल्यार कांय फरक पडना. तो तुका उठयता. ताज्या हातान पडिल्ल्यांक तो सांबाळटा. दाक्तरांच्या हातान पडिल्ल्यांक तो सांबाळिना. वखदाच्या हातान पडिल्ल्यांक तो सांबाळिना. इश्टांच्या इश्टिणीच्या भावाच्या बहिणीच्या आनी कोणाच्या सैन्याच्या हातान पडिल्ल्यांक तो सांबाळिना. ताज्या हातान पडल्यार मात तो सांबाळटा. देखून गळाय करिनाकात. ताज्या हातान पडूंक खंय आसल्लो कोणा खातीर काम करचो मनीस जमेच्या हातान पडिल्ल्या वेळार कितें जाता मुखार ऐका. तेद्वा ताका ताणी हाताक धन दामास्क शहरा भितर व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें अनुदाक आपडलें एका ना. घडयेक न्ही. थोड्यांक दोळ्या काळोख येता एका घडयेक. तो न्ही पावना. 3 दीस ताका कुड्डो केलो. 3 दीस ताका असहायक केलो. 3 दिसांनी काली गोड्यात पडले आसतना ताजो अंकार वसोंक ना. ताका कुड्डो केल्ल्या उपरांत ताका हेरांनी उखलचे पडले न्ही गे. हेरांनी ताका आदार दिवचे पडले न्ही गे. पळयच एकाच रितीन ताजो अंकार देवंक ना. पडिल्ल्या तक्षण अंकार देवंक ना. कुड्डो जाल्ल्या तक्षण अंकार देवंक ना. ताज्या उपरांत ताका कितें केलें ताजे हात धर त्या जाळे ताजो निवंक ना अंकार. आज भाव भयणीनो इतली गणितां घडल्यार थोडे आसात पयशेवाले आसात. तांकां सोलोवंक जायना, तांकां आलोवंक जायना, कोणी तांकां हें करचें जाल्यार तांचो अंकार आनी कितें देवाना. आसा जायते आसा संवसारांत. हाका हाताक धन व्हरतात खंय सर. हाताक धन दामास्क शहरा भितर व्हेलो. खंय सर तुका शहराक वचोंक आसा पयलें सांगिल्लें न्ही. पुराय हे पुटी तुवें पडल्या उपरांत उठाचें खंय वसाचें पडलें तें परत ताजें येवचें कोणाचें. वय वय आतां पिडेस्त जावन पडलो जाल्यार ताजे उपरांत येवचें कोणाचें. ताज्या हातान पडल्या उपरांत ताजें येवचें. खंय वसाचें, कोणाक मेळचें, खंय बरें जायचें, कोणें तुका सांगात दिचें, कोणें तुका आदार दिचें, सक्कट ताजें प्लॅन. तुजें म्हजें आमचें प्लॅन न्ही. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें अनुदाक आपडलें ना. कोणाक जाय न्ही गे. दिश्ट गेल्ल्या उपरांत अहंकार जळल्या उपरांत कोणाक हें जाय न्ही गे. 3 दीस आन उदाकी. दामास्कान अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो. सोम्यान ताका एक दर्शनांत आतां अनानिया व्हरता कोण आसाशी सोम्याच्या शिसा आसाशी. खंय वचून बरो जायना. एक पिडेस जावं दी, एक पातकी जावं दी, एक कोणीय जावं दी, खंय वचोनी बरो जायना. सोम्याच्या शिसा सरशीं खऱ्या शिसा सरशीं गेल्यार मात्र बरो जाता. देखून हांवें जायत्यो साक्षी आयकल्या. तो हांगा सांगलें थंय सांगलें, हांगा सांगलें म्हण थंय सांगलें, थंय गेलो हांगा गेलो, सगळ्यान गेलो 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 निमाणे पावले खंय सोम्याच्या पांयान तळा. खंय सरी वचून बरें जायना. सोम्याच्या असली खऱ्या सोम्याचो शीस आसलो म्हण आयकलें म्हण तुमी. आतां कोण तो अनानिया कोण शारांत वेलो आनी थंय अनानिया दामास्कान अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो.
सोम्यान ताका एक दर्शनान अनानिया म्हणून उलो केलो. सोम्यान पयल्यान शिसांकडे सोम्या उलयता की ना आनी कोणाकडे उलोवची. तूं सोम्या सोशीस जाल्यार सोमी तुजे कडेन उलयता. तूं आनी कोणा सोशीस जाल्यार तो तुजे कडेन उलयता. सारकें का? आनी तूं इल्लें शिकोवंक आसा. तूं सोम्या सोशीस जाल्यार सोमी तुजे कडेन उलयता. तूं जेरी सोशीस जाल्यार जेरी तुजे कडेन उलयता. आनी जेन्ना तुका खरेंच खऱ्या सोम्याच्या शिसा सरशीन तुका सोमी व्हरता तर थंयसर तुजी जिणी बदलता. हांगा आसा सोम्या जाप दिली ताणें. तवळ सोम्यान ताका म्हळें, उठ आनी नीट म्हणटा ते बिदीक वच. म्हळ्यार नांवूय दिलं नीट वांगडी न्ही. आतां सांगल्या प्रती उठ आनी नीट वच थंयसर चुकोन आनी खंय वचनाका. तुज्या मतीन घाला तर वच थंयसर तुका राखोन आसा. कितें शाश्वत जिवीत या साल्वासांव रक्षण ह्या बॉक्सांनी तुका सोम्यान तें दाखयलां जाल्यार नीट वच त्या वाटेन. नीट म्हणल्या वाटेक कशें म्हळ्यार दाखोवन दिता जेजू ताका. नीट म्हणल्यार बिदीक वच आनी थंय जुदासाच्या घरांत भितर सन आनी साऊल नांवाच्या तार्सगाराक विचार. तो आतां मागण्यार आसा. पळया न्ही सेवाक कत्त धाडटा. अनानिया कत्त जेजू धाडटा ह्या कुड्ड्या सरशी. तो आतां मागण्यार आसा. कित्याक मागण्यार आसा? दोळ्यांक दिश्ट, हाता पांयांक बळ, घोडो धांवला सोड न्हू, दोनीर पडून पांय मोडल्यात, उठोवंक जायना, चलोवंक जायना. आतां खंय आसा? फेल जायचे बोदेचे जाल्यार. न्ही कोणी विश्वासघात करीचे बोदेचे जाल्यार. कोणी तुका सांडीचे बोदेचे जाल्यार. की तो आतां मागण्यार आसा म्हणटा ना. पळया न्ही तो मागण्यार आसा म्हणटा हांगा शिसा केले दयर आयले. नाजाल्यार ताजे विशयान आयकलां की ना अनानियान. कोण तो केदो व्हडलो कितें म्हणून रावडी म्हणून या गुंडा म्हणून. आतां मागण्यार आसा म्हणटा ना. न्ही कोणी मागण्या आसा मनीस म्हणटा ताका मेळोवंक कोणी धैर्य घेतात वय मू. कोणी खाली ये बस उठ म्हणटा जाल्यार ताजे वचोंक धैर्य घेनात. आनी ताणें एक दर्शनांत आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्यान भितर येवन हात दवरलेलो देखला. पळय सगळें तयार केलां सोम्यान. अनानियाक धाडूंक तयार केलां आनी ताका मागण्यार आसा दर्शनांत अनानिया म्हणलोच येता आनी कोणी न्ही. दर्शनांत दाखोवन दिलां. सोम्याची वाट उक्ती करतना पळया न्ही भाव भयणीनो. तांचो दुबाव ना. सोम्याच्या उतरांत ती दुबाव ना. ताजें उतार सत म्हणल्यार असो अर्थ वो. पयलेंच दर्शनांत ताणें देखला. पूण अनानियान जाप दिवन म्हळें, सोम्या, ह्या मनशा विशयांतल्यो साबार संगती आनी जेरुसलेमान तुज्या भक्तांक ताणें कितलें दग दिलां हे विशीं जायत्यांनी सांगलेलें हांवें आयकलां. तें पयलेंचें. तो पयलें कसो आसलो जायत्यान सांगतना हांवें आयकलां. आतां सोमी ह्या मनशा विशयान सांगता. तांचें आयकाचें की सोम्याचें आयकाचें सगळे मतीन दवरा. हांगा साबार जाणां तुमी पयलें कोण कितें कितें म्हणलें थोड्यांनी हांगा मागण्याचें रावयलां. पयलेंचें कितें कालें कोणी कितें पुसपुस केलें म्हणून हांगा अनानिया तेंच म्हणटा. ताजे विशयान जायत्यांनी सांगलें हांवें आयकलां. तो कशें दूख दितालो कश्ट दितालो म्हणून. ताका सोमी कितें म्हणालो? पूण सोम्यान ताका सांगलें, सोम्यान ताका सांगलें, तरी तूं वच. कित्याक हेर जातीच्यांक तशें ताच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजें हात्यार म्हूण हांवें ताका वेंचून काडला. पळया न्ही भाव भयणीनो. हांगा जेजू कितें म्हणटा अनानियाक? हेरांची जात बदलूंक न्ही. हेरांची जात बदलूंक हांवें ताका वेंचून काडला म्हणटा गी. कितें म्हणटा तें? हेर जातीच्यांक तशेंच तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक इस्रायलच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक. काली जात तुमची तशीच दवरा. पदवी तशीच दवरा. राय जाल्यार रायच जावन तर रावा. ह्या जाग जाल्यार ह्या जाग जावन तर रावा. पूण जेजूचें एकच योजना आसा. कितें तें? म्हजें नांव परगट जायचें. म्हजी वळख तांकां जायची. म्हाका ताणें स्विकार करीचे. तितलेंच. राय जावनी स्विकार करीचे. ह्या जगांनी स्विकार करीचे. आनी कोणूय लायकांनी स्विकार करचे. सगळ्यांनी स्विकार करचे. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें, शिकले आसतना तूं धाकटें जाता. तुजी जात बदलता गे, धन बदलता गे, भास बदलता गे.
तशी जेजूस जाल्यावर ते कितें संवसाराचें आसा तें बदलना जाल्यार म्हणून त्यात जातींत राव, त्यात धर्मांत राव, त्यात जाग्यार राव, त्यात घरांत राव, त्यात गांवांत राव, पूण कितें बदला से जिनी बदला से. आं म्हज्या नांवा पासत कितें सक्कट ताणें सोसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलो. ताणें कश्ट ल्हान गी पण आमी कितले क्रिस्तांवांचे हाका कश्ट ला तर ताजी आमकां वाट दिवंक पडटा, रीण फारीक करूंक आसा. आमी इतलो काळ हेरांक दग दिलां तर कश्ट ला तर क्रिस्ताचे जाल्ल्या उपरांत इल्ले तरी आमकां सोसूंक आसा. म्हज्या नांवा पासत कसले कश्ट ताणें भोगूंक आसात तें ताका हांव दाखयतां. इतलें आयकून अनानिया भायर सन गेलो. घरान भितर सन सावलाचेर ताणें आपले हात दवरले. ताणें म्हणलें, पण हें आयकल्ल्या उपरांत हांवें ताका विंचून काडला म्हणून हांवें ताका सर जातीच्यांक रायांक म्हजें नांव परगट करीत विंचून काडलां. सोमयान विंचून काडला म्हणटा सोमी सांगतना फट मारताय. ताज्या मतीं कशें अनानिया की धैर्य दिता पळय. ताज्या उपरांत अनानिया येता थंय पळय पयलीं हेच्या पयलींच सोमयान थंय सकट तयार करून दवरलां. हाका कुड्डो कर, नाका तोंटो कर, नाका हाचे हात पांय मोड न्हू, ताका मागण्यार दवर, ताका उपाशी घाल 3 दीस, पुरा ताका अस्कत करून दवरला. अस्कत मनशांक मात्र आमी घट करयत शिवाय येदोळ तावंक दाटो मोठो व्हडलो ताटो म्हणून हांकार दाखयल्ल्यांक आमकां कांय करूंक जायना. तांच्या खातीर आमी राखाचे तेके दाळा पडटात म्हणून. समजलें? तेके दाळा गोड्यात हांव न्हू, तांच्या ग्रेस्कायत हांव न्हू, तांच्या हुद्द्यात हांव न्हू, तांच्या पदवेत हांव न्हू, तांच्या अंकारात हांव न्हू, पडटात म्हणल्यार आमी राखाचे तितलेंच. भितर सन कितें गेलें? ताणें म्हणलें, बाबा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्टी पडलेल्या त्या सोम्या जेजून म्हाका तुजे सरशीं धाडला. हांगा कितें म्हणटा अनन्या? जेजूशीस जेजून म्हाका धाडला म्हणना, क्रिस्तान म्हाका धाडला म्हणना, कितें म्हणटा? त्या सोम्या जेजून तरी शिसान जेजू कितें म्हूण स्विकार केला? एका खऱ्या शिसान जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी म्हणून स्विकार केल्या शिवाय तूं ताजो शिस न्ही. अनानिया जेजू शिस जेजून म्हाका धाडला म्हणना, जेजू सोमयान म्हाका धाडला, तुजे सरशीं धाडला. तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतली कवळाशी निकलोन पडली आनी ताची दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी. तो उठलो आनी ताणें पवित्र सोम्याक विश्वास रावला वगडायले पुरा पाटी मेळटा भाव भयणीनो. जॉबाक मेळो नाय, दोड्यान मेळ्ळें वय मू, हांगा सावलाक मेळो नाय, दिश्ट वगडायली वय मू, पाटी केदाळ मेळ्ळी. सोम्या सो जाताना पुराय पाटी मेळटा. दिश्ट मात पाटी पावली न्ही, दिश्ट पाटी दिल्ल्या उपरांत सोम्यानच ताका पाटी दिली कळटा. तो कितें करता? आनी ताणें पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र स्नान घेवचें म्हळ्यार सोम्यासो जावचें. येदोळ पर्यंत कोणासो आसलो? धर्मासो, जातीसो, कुळयेसो, वडिलांचो आनी कोणासो? याजकांचो, श्रेश्ठ याजकांचो, आनासाचो, कायपासाचो आनी कोण? पिलाताचो. आज तूं त्या प्रमाणे पवित्र जाला की हांगा पवित्र स्नान घेताना तो जेजूसो जाता. पवित्र स्नान घेतलें आनी जेजू तें पवित्र जालो आनी जेवतस ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी. उपरांत ताका घटाय मेळ्ळी. उपरांत ताका घटाय मेळ्ळी. जेजूसो जाल्ल्या उपरांत ताका घटाय मेळ्ळी. तुमी आनी कितें असकत म्हूण बघता, जेजूची जाय घटाय मेळटा. आनी घटाय मेळिल्ल्या उपरांत जेजूसो जाल्ल्या उपरांत संपूर्ण तरान सतकळी जाल्ल्या उपरांत अनानिया मात्रेणेन जेजू शीस ताजेन वर्तो शीस जाता. वो सावल ऐका मुखार. उपरांत दामास्कांत शिसा सांगता थोडे दीस सरल्या उपरांत आले वो शीस न्ही आसलो, आतां कोणा सांगता मेळटा? ताज्या पयलें कोणा सांगता मेळिल्लो? विरोध्यां सांगता आसलो, नश्ट्यां सांगता आसलो, वैरी सांगता आसलो, दुस्मानां सांगता आसलो. जेजूक वळखता ना जेसा शिसा पैकी देखून जेच्या शिसा सांगता तुमची कितें म्हणटात तुमची इश्टागात कशी आसा जे पळया. जेजू सांगता आसल्या बरी. आनी जेच्या शिसा सांगता तुमी रावा जे जाल्या भाव भयणीनो कशें जे सावला थंय जाल्ली ती बदलवन आमच्या थंय जाल्या शिवाय जेच्या खऱ्या शिसा सांगता तुमकां रावूंक जायना. रावल्यार तुमकां थंय कितें म्हणटात रेस्टलेस तुमी सैर बरी जातात. कित्याक तुमी जेजू समें एकवटोंक ना देखून जेजू समें एकवटलेल्या समें तुमचो एकवट तीरना. इल्लें दुखता, इल्लें तोपता, पुना तूं आसा सत.
मुखार वास 22 मुखार वास. साऊल गळाय करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्तें परगट करूंक लागलो. पळय धैर्य मेळ्ळें पळया. जेची वळख जाल्या उपरांत वडील कशें भावान पळय 3 हप्त्यात कळनासतना दिल्ली वय मू वय की नाही. जेजूस सोमी, जेजूस क्रिस्त सोमी. जेजू देवाचो पूत म्हणलें आसत, जेजू क्रिस्त म्हणलें आसत, जेजू सोमी म्हणलें आसत, जेजू एकलोसो देव म्हणलें आसत, जेजू ते सर प्रवाद जारी जाल्यात म्हणलें आसत, संपूर्ण जाल्यात म्हणलें आसत. जेजूस देवाचें सारक्यान स्वरूप म्हणलें आसत, संपूर्ण काय म्हणलें आसत. तूं पावना आनी सावल आसलो तशेंच जाता. वचोन कितें करता, जेजूस देवाचो पूत म्हणून धैर्यान प्रगट करता. ताका आयकल्ले सोमेस्त विस्मीत जावन म्हणटले, हस्स नाही वेतो जेरुसलेमान जेजूचें नांव उलो मारतेल्यांक नास करूंक असा कोणी संवसारांत सरलो? इस्त परिस्थितींत आसले जायते आसात, पण आतां जेजूक वळखला पण जेजूचे शिस्त जावन जीव दिल्ले आसात, रगत वारयल्ले जायते आसात. वास मुखार. आनी तांकां कैदी करून श्रेष्ठ याजका अधीन करचे खातीर हांगा आयलोलो न्ही सवाल आयलोलो. पूण साऊल आनी किसड सामर्थ्यवंत जावन वेतलो आनी जेजूस क्रिस्त म्हूण रुजू करीत दामास्कांतल्या जुदेवांची तोंडां दापोवन आसलो. पळया न्ही पयलें हांकां तोंडां दाखयतालो शटअप म्हणून, तुमी उलोवंच नजो म्हणून अधिकार पत्रांक घेवन येवन. आतां हांचे तोंडां दाखयता. पळया परिवर्तन पळया, जिणेचे बदलावान पळया. परतोन म्हळ्यार अशें जायचें जाल्यार आज जेजूचे शुभ वर्तमानांत कितें म्हणटा तो एकलोच आतां जे कितें आतां सत उगड्या जालें तें सत आतां परतून जेजू ताज्या उतराणें तें रुजू करता, सत म्हूण दाखोवन दिता. ऐका जोन संवजेला वसर 50 आनी 2 तावन 50 आनी 9 पर्यंत. तितल्यार सुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? आतां हें मांस कुडीक संबंद जाल्लें मांस न्ही, आत्म्याचें खाण भाव भयणीनो. आत्म्याचें खाण, कुडीचें खाण, जिवाचें खाण विंगड. पळय मू कुडीक कलें खाण जायचें, कुडीक तुवें बलाकेन दवरचें जाल्यार कळटा तुमकां. कुडीचें खाण तुमी खाता ते पियेतात वय मू. जीव बलाकेन दवरचें जाल्यार कलें खाण जायचें. कुडीचें खाण जीव, जीव आत्मा मागीर नितळ उदक, नितळ वारें वय मू वय की न्ही, नितळ उजवाड जिवाक जाय जाल्लें तें वय की न्ही. साबार जाणां कळीत ना तूं काळोखांत आसल्यार तुजो जीव बरो आसना, तूं वतांत राव वय की मू. तूं त्या शहरांत राव आनी तेंचें वारें खा आनी हांगा येवन हळ्ळेंत राव तें वारें खा. पळया आतां बांय नितळ जाली पळय, बांदून जाली, आतां बांयचें उदक आमी हाका घाला. आतां तुमकां मेळचें बांयचें उदक तें आतां पिवन पळया पयलींचें, आनी तूं बोरवेलाचें उदक पिवन पळया. जिवाची भलायकी कितली सुदारता पळया. देखून आत्म्याचें खाण कितें? जेजू जावन आसा आत्म्याचें खाण. जेजू कितें जावन आसा? जेजू देवाचें उतार जावन आसा, जेजू मोग जावन आसा, जेजू देवाची कृपा जावन आसा, देवाचें सकत जावन आसा, देवाची कितें जाणवाय जावन आसा, देवाची काकळू जावन आसा, देवाचें पवित्रपण भाग्यवंतपण जावन आसा. जेजू सगळें देवाचें सारकें स्वरूप जावन आसा. तें आत्म्याचें खाण आसा. बाजारांत कळीत ना. पवित्र आत्म्यांत हें सगळं आटापून आसा. कितें तें? मोग, मैपास, शांती, समाधान, संतोष, उल्हास, कृपा, आदार, आशिर्वाद, मात्रें, गिन्यान, समजोनी, जाणवाय, सकत, बोळ, उजवाड. पवित्र आत्म्यांत हें सगळें ताका मात तुजो आत्मा कितें म्हणटात बळवंत. आज आत्म्याचें खाण म्हळ्यार तें जेजून दिवचें तें खाण. देखून हें कितें वाचलें तें? म्हजें मांस केल्ल्या करीत हाणें आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करी. आतां मनशा पुताचें मांस कितें म्हण हाजे पयलें सारकें सांगलां, इंग्लिशान सारकें समजता. जुवान समाजाला वचो 1 वळ 14 एका, जुवान समाजाला वचो 1 आनी वळ 14. आनी शब्द मनीस जालो. आनी तूं कोंकणींत आसा वय मू. इंग्लिशान कितें आतां? द वर्ड बिकेम फ्लॅश. फ्लॅश म्हळ्यार कितें? मांस. कन्नडांत कितें आतां? कन्नडांत कितें आसा? कोणाचो कन्नडांत वाचलें उड आसा? हांगा इंग्लिशान सारकें आसा. वर्ड बिकेम फ्लॅश. तरी जेजूचें मांस कितें? पयलें तो शब्द जावन आसलो, आतां बिकेम फ्लॅश म्हळ्यार कितें जावन आसा? जेजूचें मांस जावन आसा देवाचें उतार भाव भयणीन, दुसरें खंयचें न्ही. हाज्या पयलें सांगलां तुमकां जायते बरें खाण पुरो जाला म्हाका. तें तुमकां भायर जायचें. जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक
खंयच्याच उपकाराना मनशाची कूड उपकाराना जाल्यार जेजू कितें म्हणटा हांव उलयलां त्या उतरां वरवीं ती तुमकां जिवीत दिता देवाचे उतार जेजूचे मास जावन आसा असली मास जावन आसा देवाचे उतार भाव भयणी जितले ते उतार आमी खातां तितले आमी आत्म्यांत घटाय जाता बळवंत जाता तांकां समजना देखून ताणें सांगलें बापा ते कितें करतात म्हूण ते नेनात सभास न्ही पुरे करतात संवसार रीती ते नेनात सत कळीत जाल्यार तूं कितें खाताय उंडो खावंक या वायन पिवंक दावनाय हें खावंक दावन येताय कितें देवाचें उतार जितलें खाता तितलें आमी बळवंत जाता खावचें म्हळ्यार आयकोन सेवचें हें स्विकार करचें जिरोवचें म्हजें उतर तुजें भितर कळ्ळें मू देवाचें उतर आमचे भितर आमी बाळगोवन दवरता तर देखून तांकां जें सांगता म्हजें मास खाता तो केल्ले करीत आनी ताचे रगत पियेले करीत तुमचे ते जीव आसचो ना सो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे ते ससनाचो जीव आसा हय ताजें रगत कितें जीव ताजो जीव रगतान कितें आसा तर मनीस जाल्यार जेजूचो जीव तुजो करून घेताना म्हण तो शब्द मनीस जावन संवसाराक आयलो तेंच उतार तुजें करून घेताना कितें जाता ससनाक जी येताय तूं एक व्हरताय सोम्या सवें आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवन तुटयतलो ओडोले भावान सांगलां आमकां जेजू मरण ना वय मू मरण ताच्या कुडीक मात्र त्याच प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवाक मरण आत्म्याक मरण आत्म्याचें मरण जावन आसा कितें पातकाची मजुरी मरण तरी आत्म्याचें मरण कितें आसा पाताक वय मू तशेंच कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा तें कुडीचें मरण न्ही दुळीत आयलो दुळीक तूं पाटी वतलो असली मरण कितें आसा जीव आतां जीव खंय जावन आयला श्वास खंय जावन आयला तो आतां बापासाची पाटी वसाची वसना जाल्यार तें मरण वय मू कोणा गेल्या तें मरण कित्याक ते जीव बापासाची वसना कोण कारण पाताक कारण वय की न्ही पातकाची मजुरी पातकान कितें केलां तुका कोणाक व्हेला वय मू हांगा जेजूची कृपा कितें करता तुका सर्गाक व्हरता सत कितें करता उतार कितें करता सर्गाक व्हरता देखून मरण म्हणल्यार सर्त वो ताका हांव उठयतालो म्हणल्यार सर्त वो केदां उठयतालो निमाण्या दिसा हांव ताका जिवन तुटयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन सो कोण म्हजें मांस खाता परतून तेंच कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता देखून आज सोम्या एकवट वो आत्मीक एकवट भाव भयणीनो तुजें मन ताजें मन जावन दी सवार पुटी आयकलां न्ही फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुजें मन ताजें मन जायजें तुजें काळीज ताजें काळीज जायजें तुजें चिंताप ताजें चिंताप जायजें तुजें सगळें जिवीत ताजें जिवीत जायजें त्या दळा मात्र तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं देखून त्या दळा मात्र आमी ताजे सवेक पडटा कूड ताजे सवेक पडटाना भियेनाकात मनशाची कूड खंय जावन आयली थंय पाटी वेता पूण ताजे सवें एक पडचें कितें तुजें तें तुवें सांबाळलेलो तो मोग शांती समाधान सांगलां मिलन विलीना ताजें सारकें स्वरूप तुजें तें आसलें ताजे सवें कितें जाता परतून तुजो आत्म सांबाळ्ळाय तुजो आत्म ताज्या आत्म्या सवें तुजो मोग ताज्या मोगा सवें तुजो उजवाड ताज्या उजवाडा सवें तुजी शांती ताज्या शांती सवें तुजें पवित्रपण ताज्या पवित्रपणा सवें विलीना मर्जिंग म्हणटा आमी तो आमकां उठयतालो त्या जाग्यार बदलाक मोग आसा जाल्यार राग आसा द्वेश आसा क्रोध आसा ते जाळा विलीना जायना कितें जाता मलिना कोत्ता तुमकां मेळ्ळें आनी अशुद्ध म्हणलें मेळ्ळें म्हणलें खंयचेंच भितर सरचें ना रिकचें ना देखून आज बळ्यांनी आमकां हें सत उगड्यापर्यंत जालां पयलें हो सावल आसलो संवसारा सवेक पडलो क्रिस्ताक काडल्या पर्यंत म्हाका क्रिस्त सवें कुर्सायला देखून आतां हांव जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता सोम्या सवें एकवटलो तोच एकवट जेजूक वळखून जेजूक सत मानून देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेतल्या तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सदांच आसूं उरो म्हणून आमी माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमथोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणटा जेजू मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान
तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. संगीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.